Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. पगार सेंट्रल गव्हर्नमेंटान चालू केलो त्या वेळाचेर थर्ड पार्टी डिडक्शन आसा ताका एक ऑप्शन आसा. इतले ऑप्शन आसून सुद्धा गोंयांतल्या सगळ्या डिपार्टमेंटांचे डिडक्शन जाता सोडून एज्युकेशनांतले कांय तालुके जे आसा तांचे जे ADIs आसा ज्यांचे कडेन DDO पावर्स आसा त्या सगळ्यांनी तेजे डिडक्शन करपाक जाय ते केले ना. आणि तातून मोस्टली डिडक्शन आसा ते आमचे क्रेडीट सोसायटी आसा ते क्रेडीट सोसायटी कोणाचे लोन्स आसा लोन्स आणि त्या भायर LIC तर थ्रू आउट गोवा सगळ्यांच्योच आसात आणि ताका लागून हे ADIs जे आसा आणि मेन आसा ते वास्को एक फोंडा सांगे पेडणे आणि तिसवाडी हांगासर डिडक्शन सामकेच स्टॉप जाल्लें आसा. कांय कडेन आतां जे सोसायटीचे आसा ते स्टार्ट केला पण मार्ग वास्को आणि फोंडाच्यान तर एक LICक लेटरूय केला आणि त्या लेटराक त्याने मेन्शन केला की आपण जे डिडक्शन करताले ते स्टॉप करपाचे कारण ताणें मेन्शन केला की हांगा आमकां कामाचो लोड पडटा म्हणून. सर म्हाका सांगात जर कामाचो लोड पडटा सगळ्यांकूच कामाचो लोड पडटा आणि इतल्या डिपार्टमेंटात हेज्या कडेन व्हडली डिपार्टमेंटां आसा पोलीस डिपार्टमेंटा सारके येदे व्हडले डिपार्टमेंट आसा की त्यांचे सगळ्यांचे डिडक्शन जाता. तातून आमचे जो नॉर्थ झोन आसा नॉर्थ झोनाचे सगळे थर्ड पार्टी डिडक्शन जाता फक्त जायना ते ADIचेच. आता सर सांगले न्ही तुमकां ते हे जे ADIs थोडे आसा पळय ते ADI आपल्याक बर्डन आसा ते सांगता कितें की आमच्या कडेन स्टाफ ना. जो स्टाफ ना हाका आमच्या हातून कितें दोश ना. स्टाफ ना हे गव्हर्नमेंटान करपाक जाय स्टाफ प्रोवायड अदरवायज तांच्यांनी बाकीचे करता. आता तुमकां सांगपाचें 70 सारके हेतून जो एक ADI आसा तो स्वता सगळें काम करता. डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन सांगना की तुमी ते तांकां ऑर्डर काडिना की तुमी ते हे करपाक जाय ना जाल्यार आमकां मागीर एक 15 दीस अशें तांकां आमी आतां टायम दितले आनी ताज्या उपरांत जे आमचे डिमांड्स आसा ते जर जायना जाल्यार आमकां खंय तरी हें करचें पडटलें एकठांय जावचें पडटलें की ते हें करचें. एजिटेशन करप हें आमचें हें न्ही कोर्टान अपील करतले. आता पर्यंत कोणा लेटर केला मातशें सांगता. डायरेक्टराक दिला एज्युकेशन सेक्रेटरीक दिला फायनान्स सेक्रेटरीक दिला चीफ सेक्रेटरी. कितले दिसातले लेटर केल्यार लेटर करून आता दोन महिने झाले. 2 महिने काय रिप्लाय ना अजून कोणाचं काय